ह्या घरांनी उदक पावपाची जी परिस्थिती कोणी निर्माण केल्या ह्या सरकारान हे मेगा प्रोजेक्ट हाडलेले आसा आणि जे पळय डेव्हलपमेंटाचे नांवान पळय जे ड्रेनेज सगळी चकअप केल्ली आसा व्हाळ नाले बंद केल्ले आसा आनी मेंटेनन्स कांय करिनात आनी MLA मजा पळयतात. हे आमचे आता पयर मे म्हयन्याक बुडलेले आनी MLA बाबान मुद्दम इनिशिएटीव घेवन आता ते अर्जंट हेजेर सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या फाटल्यान लागून हे काम चालू केल्लें आसा. आनीक PWD तशें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या फाटल्यान लागून तेणें तेजे मनशांक धाडून तेणें फटाफट एक आनी पयलीं फुडलो पावस येवचे पयलीं तेणें काम हातीन घेतलेलें आसा. पूण हांगसरली पंचायत आहा ती न्हिदलेली आसा. ही पंचायत आहा पळय न्हू त्या पंचाकय कांय पडलेलें ना बाबा एक सिंपल लेटर करपाक जायना. पूण MLA आयज ही फटाफट ही आपली एक्शन दाखयलेली आसा तेन्ना हांव MLAची चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आयज हांव मुद्दम आमच्या मिडिया पर्सनाक आपयलेलो आसा कित्याक गेल्या त्या मे म्हयन्याक पयलीं आतां मे म्हयन्याक हांगा सगळे पयलेच जे पावसाचें फूल फ्लडिंग जाल्लें आनी तितूंत हांवें आमच्या MLA क्रिटिसायज केलो कित्याक काम जावना म्हणून गेल्या त्या वर्सा 4 फावटी बुडलेलें आनीक काम जावना म्हणून ताणें क्रिटिसायज केलें. पूण ताणें क्रिटिसायज पॉझिटीव घेतलें आनीक आयज हें हांगा काम चालू जाता तें दीस पडलेलें आसा. जो हांगा हे पळय हांगा हो कॅनल आसा पळय न्हू हे चॉका जावपाचें 3 कारण आसा. एक तर तितूंक जे पळय ब्रिक्स जाल्ले हांगा तेन्ना ब्रिक्स सबमीट जाल्ली तेन्ना हांगा हो रोड एक्सपान्शन जालो आनी त्या रोडा एक्सपान्शनाक भितर स्क्वेअर बॉक्स आसा कॅनलाची आनी दोनूय सायडीच्यान तेणें एक्सपान्शना टायमार ल्हान ल्हान पायप घातल्या 1-1 मिटराची आनी ती पायप घालून जो फ्लो आसा नाल्याचो व्हडलो फ्लो आसा पावसान तो चॉकअप जाल्लो आनी हे सगळें जावन सुद्दां तितूंतल्यान तेणी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाची जी मेन लायन आसा पळय न्हू तितूंतल्यान हे 2 केबल हाडलेले आसा मोठे आनी ते हितूंतल्यान हाडले आसा म्हणजे ते आनी एक कारण आसा आनी तितूंतल्यान तिसरी कारण आसा तितूंतल्यान उदकाची पायपलायन हाडल्या म्हणजे हे सगळे जेका फ्लो वचपाक क्लियर दवरपा येयलो तो फ्लो वचपाक वाटच ना तितूंतल्यान उदकाची पायपलायन गेले आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटची लायन गेल्ले कारणान आनी दुसरे वाटेन कितें जालां हे वयल्यान पळय द्वारी नगरांच्यान पळय जो फ्लो येता पावसाचो आनी तेजे वांगडा सगळो कचरा पट्टी येता आनी हांगा जे वयले सायडीन भरपूर लोकांनी रेंटाक रूम बांद दिल्ले आसात ते मेंटेन सारके करना तेंचो सगळो कचरो व्हाळा उडयतात आनी तो कचरो येता आनी पयलीं पावसाचें चॉकअप जाता. म्हणजे सांगपाचो मुद्दो इतलोच आसा हांगा पंचायतीचो टोटल दुर्लक्ष आसा. हांगसरलो पंच आसा पळय न्हू तो आयज पंचायत चलयता एक्टींग सरपंच जावन पूण इतली फ्लडिंग जावन सुद्दां तेजे आदी सुद्दां तेजे नजर गेल्ली ना. आनी दुसरे वाटेन हांवें MLA क्रिटिसायज केली नंतर MLA फुडाकार घेवन आयज जे पावस आतां चालू जावपाचो आसा म्हणून जाला पूण तेणें पावस चालू जावन सुद्दां आपले स्वताची इनिशिएटीव घेवन आनी आपले मनशांक धाडून हें काम चालू केल्लें आसा. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या फाटल्यान लागून PWD डिपार्टमेंटाच्या फाटल्यान लागून हें काम आयज चालू केल्लें आसा तेणें. आतां जो केबल जो हे हितूंतल्यान हाडलो पळय न्हू क्रॉस ड्रेनेजल्यान तो आतां काडून त्या वयल्यान शिफ्ट करता. म्हणजे जी पायप काडपाक पयलीं सद्या ती काडपाची नित्यान करता तें काम चालू केल्लें आसा आनी तें जाले नंतर PWDचें काम चालू जातलें ती पायप काडून ते बॉक्स घालतली. आतां जेन्ना पावसाक हांगा इतलोय कचरो पडोन हेच्या जाग्याचेर डंप केल्लो पंचायतीचो पंच मेंबर आसा तो हांगा एक्टींग सरपंच जावन डायरेक्ट वाली हांगाच रावता ह्या घराक तेकोन रावता
पूण तेजे दोळा गेले ना. चॉकअप जावन जवळ जवळ 15 दीस वाळत तशें उरले. मिनिस्टरांक काय कोणाक दिसले ना, पूण हांगसरले लोकल MLAन क्रिटिसिजम जावन सुद्दां आपले मनशांक धाडून PWDच्या फाटल्यान लागून तो सगळो कचरो PWDन वयर काडून घातलो. PWDन वयर काडून घालून जवळ जवळ 2 ट्रक सुमार तेणी तो कचरो भरून गेलो. पूण तरी आसतना हांगसरलो पंचाक तें दिसलें ना. म्हणजे पंच हांगसरलो कसली कामां करता ती देवाक खबर. तांकां खाली हे मेगा प्रोजेक्ट दिसपडटा, तेजे फुडें तांकां डेव्हलपमेंट कसलें तें खबर ना. पंचायती कडल्यान एक्चुअल मेन म्हळ्यार हेजेर पयले स्टेप्स वचपा येयले. हे जे एवरी इयर हांगा बुट्टी येता, हांगा जे पळय फ्लडिंग जाता, पंचायती कडल्यान लेटर वचपा येयले कन्सर्न डिपार्टमेंटाक, PWDक नाल्यार जे डिपार्टमेंट आसा ते रोडाक. पूण पंचायतीक तेजेर कसलें पडलेलें ना. जे लोक बुडटाक ते बुडा म्हणटात ते, कित्याक ते आमचे वोटर न्हू, बुडोनी तांकां त्रास जावनी. आनी हेकाच लागून ही असली कामां डेव्हलपमेंटाची उरतात. पंचायतीचे जे इलेक्ट जावन हाडटा पळय न्हू ते खंय तरी हांगा फेल जातात. आनी तेका लागून हो इतलो कचरो वयर काडून उडोवन सुद्दां PWDन तांकां व्हरपाची तांक जाली ना. तो रस्त्यार कचरो घातलेलो आख्खोच काडून येला. PWDन 2 ट्रक भरून नेल्याक. आनी आयज हांव खरेंच MLAक एप्रिशिएट करता की क्रिटिसिजम आमगेले करप आसता ते पर्सनल कोणाक करना, कित्याक लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हाक क्रिटिसिजम केले शिवाय कामां जायना. आनी ती क्रिटिसिजम केले नंतर काम जाता. आनी आयज ती कामां जाता ती पळय दीस पडटा. तेन्ना आमचे MLA की हांगा सांगता हांव, बाबा अशीच तूं कामां करीत राव, क्रिटिसिजम करपाची बंद जातले. तूं लोक कितें उलयता पळोवं नाका. तूं डेव्हलपमेंटाची कामां जी तुजी एरियाक येता ती कामां करीत रावची. आनी हांगसरल्या लोकांक सांगता, असली पंचाक जर तुमी चिकोन हाडले जाल्यार फ्लडिंग न्हू तुमचे आनी व्हडली संकटां येवपाची हेजी फुडें वाट पळयतात. हे मेगा प्रोजेक्ट येता पळय हे सगळे संकटाचे, हे सगळे डिस्ट्रॅक्शन. आनी हे डिस्ट्रॅक्शन एवरी जाग्याचेर जातले. तेन्ना लोकांनी विचार करचो आनी फुडले वोटिंगेक टायमार कोणाक वोट मारपाचें तें चिंतचें. कित्याक आयज जर आमचो MLA जर आयज स्वता येवन पळोवन काम करचो, तशें हांगसर पंच फुडें रावन सुद्दां काम करता दिसना. म्हणजे ताका हांगा हे चॉकअप जाता आनी कितें जाता लोक बुडटा तेजी पर्वा ना. ताका खाली आपले कशें पोट भरपाचें, आपणें कशें 2 इंजिन चलोवपाचें हें ताका पळोवपाक चिंतता. तो 2 इंजिन चलयता. आमचो BJP सरकार म्हणटा डबल इंजिन, पूण हांगा आमचे पंच आसा ते डबल इंजिन चलोवपाक लागलेले आसा. तेजेरूय फुडें येतलो, पूण तेणें जागो जावचो. हें तिका मागेली एक मॅसेज, ही काम कर, नाजाल्यार तुगेले तुका एक्सपोज करीत रावतलो.